सगळ्यांक आवडटा। मागीर पोपट आसूं, सारोळी आसूं ना जाल्यार लव बर्ड्स। पूण कावळो हो एकमेव असो पक्षी आसा जो कोणाक आवडना। हिंदू मायथॉलॉजी प्रमाण कावळ्याक अशुभ मानतात। ताच्या कर्कश आवाजा खातीर कोणाकूच तो आवडना। मात खरो जनावर मोगी हे असले भेदभाव करना आनी सगळ्या जनावरांचेर तितकोच मोग करता। आनी हाचेच उदाहरण जावन आसा मेर्शेचो आजावेदो घराबो। ह्या घराब्यान कुत्री माजरांच न्हय तर टॉम नांवाचो एक कावळो पोसला। एक कावळो पेट म्हणून कित्याक आनी कशें ह्या घराब्याचे आनी कावळ्याचे नातें आसा जाणून घेवया। मिस्टर आजावेदो हे अग्निशामक दलान कामाक आसता आनी एक कॉल अटेंड करपाक गेल्ले आसतना तांकां हो ल्हानसो कावळ्याचो पिलो जमनीर पडिल्लो मेळ्ळो। ताका थंयच सांडल्यार कोणूय खायत ह्या हुस्क्यान तांणी ताका आपल्या घरा व्हेलो। उपरांत ताचेर उपचार केलो, मात बरो जावन सुद्दां हो कावळो तांच्याच वांगडा रावलो। हो घराबो ताका एक पेट कसो न्हय तर घरांतलोच सदस्य कशी वागणूक दितात। कोण मनशाची घेवची ना इतकी बरी ताची कुयदाद घेतात। अशें म्हणटात जे रोयता तेंच उगवता। त्याच भशेन जाका जीव लायशा तो तुमकांय जीव लायतलो। असोच जीव आजावेदो घराब्यान ह्या कावळ्याक लायला आनी तोय तांची तितकीच माया करता। गेली 18 वर्सां जालीं हो कावळो ह्या घराब्या वांगडाच तांच्याच घराचो एक भाग जावन रावता। पोपट उलयतात, शेवण्यो घालतात, मात टॉम कावळो आसून लेगीत शेवण्यो घालता तशेंच घरांतल्या मनशांक उलो मारता। ह्या घरांत मनशांचे बर्थडे करताच, मात न चुकता दर वर्सा टॉमाचोय बर्थडे ती करतात। ताका कितें आवडटा कितें आवडना ह्या सगळ्या गजालींची काळजी घेता। निस्वार्थीपणाची ही एक आगळी वेगळी मायेन भरिल्ली आजावेदो घराबो आनी टॉमाची काणी सगळ्यांक दाखोवन दिता की खरो जनावर मोगी म्हणल्यार कितें तें। Happy birthday to you. Happy birthday dear Bashu. Happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday dear Bashu. Happy birthday to you. This is Bashu's birthday cake. Wait a minute. Happy birthday. नमस्कार आणि योकार। आज आम्ही मेर्शे आसा अशे फॅमिली कडे आसा आणि एक युनिक पेट पोसलेलो आसा आणि तो म्हणजे कावळो। आमकां आनी तुमकां सुकणीं पोसपाची खूब सवय आसतली आनी आमची हॉबी आसतली, खूब आवड आसतली। बट हे अशे एक फॅमिलीन आजोबाजो फॅमिलीन एक कावळो पोसून एक युनिक एग्जाम्पल सेट केलें आसा। चलया आमी मेळया तांकां तांचे विचार। फायर डिपार्टमेंटान आसता नंतर आमी केन्नाय कॉलाक वयता म्हणल्यार त्या टायमार हांव ऑफिसान काम करतालो। पयलो कॉलाक वचून आसलो तेन्ना ते भुरगे जाण आसले म्हाका सुकण्याचे जावं जानवरां ल्हान ल्हान कितें आहा तांकां म्हाका चुचुरे दिसता आनी हांव तांकां पोसता म्हणून कितें। आमचे थोडे आमचे स्टाफ झाड कातरपाक गेलेले तेन्ना ते म्हणाले एक कावड्याचे पोर पडलेले हांव कॉन्ट्रानूच आमी झाड कातून गेले ताका कोणें सुणी हातिली ताका जावं सोरप बा कोणें हातिल्यो मारले ताका हाडूंक हांवें मारलें म्हाका हांवें म्हणलें हाड। तेन्ना आतां जाली सुमार 18 वर्सां जाली तेन्ना सावन तो म्हाका कडेन धाकटो कावडो कसो आहा तेन्ना
आतां ताका वोटर वर्सां जालीं तेन्ना सावन तो आमगे आतां आमच्या बरोबर आमची फॅमिलीन लोक जी येता आमी ताका कावडो कसो हें करिना आमी ताका एज आजोबे तो फॅमिली पळय तुका गमतलें. हय बट तुमी हांवें सांगलें की तेचे बर्थडे सेलिब्रेट करता एवरी इयर आमी ताका हाडलेलो केन्ना जानेवारी 25 हाडलेलो. तो आतां जाला केन्ना आमकां खबर ना पण आमी त्या 25 तारीख आमी सदांच बर्थडे करता. मोंजिनीस आतां ती आहा न्हू बेकरी कॅरेसिटी सगळे आमी केक हाडटा आनी तेजो केक म्हाका धरता म्हणजे आमकां एक उमेद करता. तेजेच न्हू दुसरी आमची आनी पॅरट आहा दुसरी सुणी आहा आमी सगळ्यांचे बर्थडे करता. तेन्ना ते दिसता आयज कोणा ताका नांव घालूंक जाय न्हू ते दिसता आयज कोणाचो बर्थडे आमचो करता तो बरें आहा पूण ते जानवराचो करता खबर आसता म्हाका ताका. आनी तेजें नांव टॉम. हय बाय जेन्ना धाकटे आहा तेन्ना हाडलेलें ताका न्हू म्हणटच बाय कितें ते हें पळयताले आमचे टॉम एंड जेरी पळयताले टीव्ही पळयताले तेन्ना कार्टून म्हणटच त्या टायमार बाय म्हणाल ताका टॉम नांव घालें. दोग जाण आसले ते दुसऱ्याचें नांव जेरी घालें टॉम एंड जेरी. म्हणून ते कितें जालें आतां एकलो कहो गेलो आमी हांव नको आतां अशें भायर वयतालो येतालो भितर कडेन म्हाका दिसता ती फिमेल तो फिमेल एक फावट तेणें भितर घरान 5 तांतयां बसून घाल्लेली. आतां आमी नको ते कहें कितें आतां ती कितें तेजें पूण ती फिमेल कडेन दुसरे कावडे मेळोन कडेन ती गेल्या जायत आमी खबर ना ताका. आनी ते आनीक दोग जाणां आहले ताका आमी फ्री केल्ले व्हडले करून. बाकी बर्डा पेक्षा हो मातसो वेगळो मानच्यान चड इंटेलिजंट गो तुमी. चड इंटेलिजंट लोक म्हणटा ताका आतां थोडे ताका हें करिना लायक करिना पळय न्हू कित्याक हांव नको तेज्या कलराक लागून वो तेज्या आदी म्हणटाले वॉयसाक लागून तेज्या ना लिप सारको ताका एवरी टायम ताका न्हांवणूकूच जावं सकाळी सांजे जर कोण हांव कामाक वयता तो जाणा हांव कामाक वयता आतां आजचो ना ताका न्हांवून वचोंक जाय ताका. हय पण आदी लोक म्हणटालो आमच्या हांगा अजुनूय म्हणटा जे जाणटे बी म्हणटा जर कोणी सोयरो येवपाचो आसा जर सोयरो तुज्या घरा येवपाचो आहा जर तांकां पयलीं गमता आनी ते मागीर काव काव करपाक स्टार्ट जाता. आतां सारकें तूं म्हणटा तें पूण आमकां तें गमचें ना कित्याक आमकां तें सदांच आसता. आनी पूण एक कितें कोणाचो एक फोन येयलो समज तो बायलेक रोखडेच घुंवयता म्हणजे आपूण उलो मारता आमी खूब पयस आसता न्हू मागीर ते रांदता ते रांदूंक वयता कितें जेवण करपाक वयता थिंगा येवन बसोन रावतलो ते कितें ताका लायक चड बॉयल जालें खंय दिसा तो उलो मारतलो ताका मामा म्हणटा तो. बायलेक मामा म्हणटा आनी एक बरी विसल घालता. आमी सगळीं एकठांय आहा आतां लागीं आहा आतां पयस पयस आहा आमी कितें करता नांव उलो मारी नाका विसल घालता आमी. तो म्हाजी विसल जिंकला आनी आपूण विसल घालता आनी ते केन्नाय म्हणटा अरे कितें जालें रे कित्याक विसल घाललें म्हणटा हांवें न्हू तेणें घाल्लें म्हणटा मागीर तो घालता विसल ताका कॅट जाता. सो आतां ताका 19 वर्सां लागल्या तुमी 19 वर्सां तुमचे एक फॅमिलीन तो मेंबर म्हणून आहा. सो आमी ताका केन्नाच एक जानवर कशें सुकण्या कशें ताका आमी केन्नाच हें करून ट्रेन करूंक ना ताका. सो हो ऑलरेडी ट्रेन जाला जो जेवण बिवण कितें रांदलें जाल्यार सगलें आनी तो जेवण अशी कांयच खायना हें कांयच खायना म्हणजे वेस्ट आमी म्हणटा तसलें कांय खायना तो. आमी कितें जेवता तें आनी चड ताका लायक लिमका आयज मातशें तें पिवंक ना लिमका हांव नको. हय हय सो लिमका बिमका सगळें पितात. हय हांव मागीर ताका चावयता कित्याक आमी ओपन केलें जाल्यार तो पिस जावपाक जाय गॅस सुटोंक जाय तो पिता. म्हणटा तुका झाडार फॅक्टरी आसतली तुका लिमकाची काय म्हणटा ठेवली ना तेका. ओके ओके बाय तूं स्कुलाक वयताले तेन्ना तुजे बॅगार बिगार बसतालो तुका कितें कशें दिसतालें तुजे फ्रेंड्स म्हणटाले बाबा सगळे म्हणजे कावडो तुमी पोसला म्हणटा काय जेन्ना हांव स्कुलान आसलें तेन्ना टिचरी बा म्हणटाल्यो की तुकोडे फॉरेन कावडो आहा वी डोंट बिलीव इट. सो दाडान एक व्हडी ताका वॅनीन घालून हाडलेलो तेन्ना आमकोडे वॅन आसली सो वॅनीन ताका घालून हाडलेलो. वॅन म्हणजे आतां यू नो एसी बा काय ना ताका त्या वॅनीन बसून आमी घेवन खूंय भोंवपाक गेल्या. गोंडू दोडा मार्ग आमी काणकोण बसून गेल्या ताका घेवन लायक ही नेट घालताली बारे जाय न्हू एसी काय ना ताका सो आमी नेट मारताली आनी ताका घेवन भोंवताली. सगलो लोक पळयताले आतां हेच कळ्ळें न्हू नेट घालून कोण भोंवता काय पळयता तो भितर आसतालो. मॅडम तुमकां कसो हेल्प करता किचनान कितें करता? हांव किचनान रांदूंक दवरलें म्हणटकूच हांव म्हाजें काम करता गार्डनान कितें करता भायर आसता जाय तेवयले म्हणजे आतां शीत पासून दवरलें समजा जायची वखदार तो शेवणी घालता जाल्यार उलोव मारता मामा मामा करून मागीर म्हाका गमता कितें तरी जालां म्हणून. इवन आतां कोण येयलो बायल्यान देरान मालिका रावता तकली टर्न करून पळयता कोण येयला काय म्हणून. इवन आतां तेजो फोन येयलो तेज्या फोनाक मातसो रागार जाता तेजो फोन येयलो पळयता आनी समजा रेड बटन मारून ऑफ करता स्विच ऑफ. माझी आनी तेजे रिलेशनशीप इज लायक ब्रदर सिस्टर. सो अर्धे काम तो करता तुमचे. इवन हांव भायर सरलें वयर वयता वयर वचून थिंगा जनेलार रावता रडत रावता मागीर हेजो भाव आहा जावं सासूमाय आहा ती वयता
तू भायर गेलो म्हण आमकां गमता आमकां कित्याक कशें रे ना गम्याक तुजो चेडो रडोंक लागलो म्हणटा चेडा रडटा म्हणटा गमलो म्हणटा तूं ना म्हणटा आजोबा तूं बाब कितें कितें खाता तो एक्चुअली खावपाक कितें आवडटा तेका सगळेच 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 आमी जे कितें आमी खाता तितले फ्रुट्स पासून खाता तशेंच मांस खाता नुस्तें खाता शीत जेता थोडीशी शीत सगळें खाता ओके तशें आमचे इश्ट आसता भोंवता फ्रेंड्स आसता आमचे वांगडा सो तेजे कोण फ्रेंड्स आहा भायल्यान येता काय हाडटा तो एक दीस फुडें आसा रातच्या 9:30 एक आवाज केलो रडलो म्हाका तो कावडो दुसरो तेजो फ्रेंड आसत कितें हांव नको भायर तो रातचो म्हाका कितलो लेट हांव तियात्रांक वाजोवंक भोंवतालो पूण तो रातच्या 2-3 पासून मागीर घरा यो म्हाका ते उगडूंक म्हाका बायल येयली समज न्हू तेजे पर्यंत तो येता भायर कितल्या रातचो बसून तेका काय ना लायटी पेटयलो तो येयलो भायर हय ते 9:30 एक वाटेने हांवें टायम पळयलो 9:30 तेणे एक आवाज केलो एक कावडो येयलो लायट हाडून येयलो म्हणटो तेजे फ्रेंड आसले ते पूण हांवें म्हणलें आतां ते वाडे न्हिल्लेले तेका उठयले ते हो म्हणटो तो न्हिदत ना आमच्या बरोबर जेन्ना आमी न्हिदता तेन्नाच न्हिदता सो फिमेल आसूं शकता जाय आमी नको आनी एसीन न्हिदता तो सुशेगाद एसीन आमी खूंय आसता तिका तो आसता आणि एसी तर ऑन ना न्हू समज तूं आमी एसी घालूंक ना जाल्यार तोंड उकतें करून हो पळयतलो एसी म्हणजे घालूंक ना म्हणून कासार कहो जाला बीक ओपन करून बसता तो एसी घालतको तोंड बंद करता आनी उगी बसता मागीर लायटी सगळ्यो ओपन आसता चालू आसता ऑन आसता मागीर लोक चिंता दुर्गाचे ते कंपाउंडाचे लायटी ऑन जाता ऑन ऑफ जाता सो ते बटनाच्या वांगडा शेवता आनी लायटी पळयता आनी तो आनी युनीक हे करता सकाळी फुडें उठून तो दांतूय घासता टूथपेस्ट लायता सो सगळे मनशांक जी संवय आहा जे आजकाल मॉडर्नाचे आज जे मॉडर्न आहा ते तेकाय संवय केल्या तुमी सो 18 वर्सां फकाणां न्हू सो आतां 19 लागली तेका सो थँक्यू व्हेरी मच आजोबा आमी फर्स्ट टायम असले पयले आनी असले केला एक युनिक तुम्ही एक्झाम्पल सेट केला बट तुम्ही कितें यंग आनी लोकांक जे बर्ड प्रेमी असता तांकां कितें तुम्ही मेसेज दिवपाक सोदता ताका हेट करिनाका जे भाशेन तुम्ही पॅरटाक आमी पोसता न्हू जावं दुसरी लव बर्ड पोसता न्हू तेकाय तुमचो एक फॅमिलीचो मेंबर कहो करा तेका भायर येनाका तो इंटेलिजंट बर्ड म्हणल्या भाशेन तो हे न्हू म्हणजे आनी हरशीं खाता तसलो न्हू आतां ते भायर आमी पळयता ते कितेंय खाता ते न्हू पुढच्या घरान असो जाल्यार तो सदांच डिसंट कहो म्हणल्यार जाता एक पॉइंट दे आर बाउंड टू ईट डर्टी स्टफ कित्याक ते आनी ऑप्शनूच ना न्हू तांकां कोण रांदून दितलो तांकां दे आर बाउंड टू ईट आतां कितें कोण मेलो कितें गेलें तांकां तें चावचें पडटा सेम लायक डॉग्स आतां स्ट्रे डॉग्स तुका कितें जाता आतां तांकां कोण वाडना कोण कांय घालना जाल्यार ते डस्टबिनांतले खाता कितें तांकां पोट कशें तरी भरचें पडटा न्हू सो आय फील लोकांनी तांकां धांवणा उपकारना या दे ड्रायव्ह देम अवे न्हू तशें तांकां करूं उपकारना व्हडले कावडे सोड ल्हान पोरां पासून लोकांक केन्ना मेवले जाल्यार ताका तेणी म्हाका दिसता तेणी पाळूंक जाय ओके सो आजोबा बाब थँक्यू व्हेरी मच तुमकां तुमचो टायम दिवपा खातीर तुमी खूब बिजी आसता फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसान सो आमकां खूब खुशाल भोगली तुमच्या कडेन इंटरव्यू करता आनी पळय हांव वाजयता न्हू बँड वाजयता ते ड्रामा तो ड्राम वाजतो कितें आसता आपण नाचता हय व्हिडिओचेर घुमतले ओके थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू Okay, you're my brother. Both are my brother. Okay.